आयचो हो तेस आमी भेटोया सगल्या आमच्या तरणाट्यां पासत.
5, A11. Dewa tu amco orom, tu kapusuk untuk kita. Dewa tu amco shivo, jiwi tu kabeton dita. Dewa tu amco orom, tu kapusuk untuk kita. Dewa tu amco shivo, jiwi tu kabeton dita. Bapa puta kotnya, Undun mo'y masasna. Bapa puta kotnya, Undun mo'y masasna. Bapa puta kotnya,
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज नोवेनाचो चवथो दीस. आयचो विशय जावन आसा समाजीक निती पासत वावरुया, जेजूचे गोवाय जावुया. ओनितीचो रस्तो आपणावून मनशान हो समाज बिगडायला आनी आपणा सोबे आसलोलें देवा सोयम नपयत करून वायट सोयम आपणायलां. तर आमी सगल्यांनी दुसऱ्या सोबे बरेपण करून हो समाज नितीचो फोलेर करूंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसाचे बेटेंत बापाचो आदार आमकां आनी ओदीक करून रिदेमतोर साहेब समुदाय दोनवाडो हांच्या गोराब्या पासत मागुया. पयली भावनो, ह्या दिसांनी आमी नोवेनान वांटो घेता. साल्वादोर साहेब आमचो दोनी आनी पाठशाय सगळ्या संवसाराचो. तर ताच्या हातान आमचें जिवीत घालुया आनी आमच्या सालोयच्या गांवांत सगल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मागता. तेच परी संवसाराक आमी मागुया दोनी देवान सगल्यांक आमी राखूंक आनी सांबाळूंक. आनी तेच परी खिरीतपणी आमी मागता आमच्या दोतोरांक नर्सींक, कित्याक तांचे वरवीं जायती पिकोवणी मेवल्या. तर तांकांय आमी विसर्जनय तांचे पासत आमी मागुया. आनी तेच परी आयज बर्थडे ऑफ शावनक फेर्नांदीस. तर खिरीतपणी wishing you a day filled with happiness and a year filled with joy. God blessings on you and your parents and dear ones. तर खिरीतपणी आमकां आनी एक भावान मागूंक लायला मानुएल डिसोजा. ओ बरो ना, जेजून ताका पिकोवणी दिवं म्हणून मागुया. हे पवित्र रितीन फावो परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. सोमया जेजू, आमचें जिवीत सांगना बापाक केल्ली मोगाची भेटवणी आनी काळजांतली खरी दिनवासणी भुगोस आमकां सोमया काकूत कर. सोमया जेजू, आमच्या बाबणी मुखार आमचें जिवीत सांग ना बरे देखीचो दुलोप उजवाड आनी बुजवणीचो आनी धीराचो आदार भुगोस आमकां क्रिस्ता काकूत कर. सोमया जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन आनी मिसार तीर जाल्ल्या तुज्या एकवटान सांग आमची चालतें जिवीत बापाक मोगान केल्ली समर्पण आनी कोतकोतीत दिनवासणी जावं ते आमच्या भाव भयणींक खरो आदार. सोमया काकूत कर. सर पदवेदार देव, आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे वेळे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतांसतान आमचें काळीज सदांकाल तोखतेल्या धण्याचेर दवरच्याक. सत्तेल्या वस्तूच्या जिवितान फावत उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुज्या पुतत्मेच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरमियास प्रोवेद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जो की जोसियाचो पूत जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेची सुरवातेकूच जेरमियाक सर्वेस्पराचें हें उतर पावलें. सर्वेस्पर अशें सांगता, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बोजूंक येता त्या जुदाच्या शारांतल्या सगल्या लोकांक हांवें तुका फॉर्मायल्यान तीं उतरां तुवें कोलीत करूंक जाय.
एक पूण उतर चुकोय नाका. घोडये ती आयकतली आनी जोन एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या कर्तुबांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलोलें तें नोश्ट धाडचो ना. पूण तांकां सांग, सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमकां हांवें दिल्या ती समोर्ती पोरमोणे तुमी चलोना जाशात जाल्यार आनी तुमची शीं परतून धाडटा त्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांच्या उतरांक तुमी कान दिना जाशात जाल्यार शिलोक हांवें केलां तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी प्रितुमे वेल्या सगल्या राष्ट्रांक हें शार शिराप जातलें. सोर्वेस्पोराच्या मंदिरांत जेरमियास ही उतरां उलयतना यादनिकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगले पोरचेन ती आयकली. सगले पोरचेक सोर्वेस्पोरान सांगूंक लायलोलें तें सांगून जातूच यादनिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी मुतलें, तूं मरूंकूच जाय. हें देव मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शार एकलो मनीस पर्यान उरो नासतना पाड जातलें. अशें तुवें सोर्वेस्पोराच्या नांवान कित्याक बाकीत केलाय? आनी सगले पोरचेन सोर्वेस्पोराच्या मंदिरांत जेरमियासाक वेदो घालो. देवाचें उतर हें, देवाचें वडणूक आमचो स्वभाव. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळीं म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेस दवरतात ते, जाल्यात म्हज्या माथ्यावेल्या केंसां परस चड. बेश्टेच म्हजे आंगार पडटात तांकां आडावंक, म्हज्या बाबड्याची सोकोत पावना. तांचें हांवें काडून व्हरूंक ना तें कशें बाबा न्हू तुमकां परत दिवचें. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव केवाडां सोंसतां, तुजेच पासत लॉस भोगतां देवा. देखूनच जालां हांव म्हज्या भाव भयणी मोदें पडको. म्हज्या काशा आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें कालीस. तुका केणटात तांच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात. स्वभाव, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. वेगीच म्हाका प्रश्न जाला म्हूण तूं लागीं प्रार्थून मागता सोर्वेस्पोरा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं कोऱ्या उतराचो देखून म्हाका पाव. स्वभाव, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy. देवाचो शब्द सासनांक तोखता त्याच शब्दाची बरी खबर तुमकां परगट्टा. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसू. तुमची सोबे आसू. मातिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान
Noima tuka soumya. जेसू आपल्या काशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानान अशी शिकवण दितालो. लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जानवाय आनी विस्मितां कोची पदवी आका खंयची? वो तोयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जेकोब, जुजे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मदें रावता न्हय? तर ताका हें सगलें खंयचें आयलें आनी ताची वेशी तांचें मन घुस्पतालें. पूण जेजून तांकां म्हटलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसान आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केलीं नात. जेसू क्रिस्ताचे शिव पडतो माने, Makani tuka Krista. पयलीं भावनो भाग्योत इग्नेशीस दिलोयला ताच्या जिविताचेर आमी इल्लोसो नियाळ करुया, कित्याक आयज ताची परब. आमी जाणा हो भाग्योत स्पेन शारांत जल्मलो आनी मोगाच्या बाबडेनू तो एक सैनीक आसलो. आनी एक पाट झूज जाता तेन्ना ताका ताजेर फार बसता आनी तो झोमकी जाता. आनी हॉस्पिटलान तो हार्टीचेर आसलो, इलाज घेतालो, पेकोवणी घेतालो. तेन्ना मोगाच्या बाबडेनू ताच्या हातान लायफ ऑफ क्रायस्ट आनी साताचें पुस्तक दिलें. आनी हें साताचें पुस्तक तो वाचतालो. जावं जेजूचे जिविता वयर तो नियाळ कोत्तालो तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानू तेची एक आशा आसली, एक पदवी आनी खिरीतपणी संवसाराचे सगळे उणावण्यो ताका येताल्यो. पूण जेन्ना ताणें तें हें सगळें वाचलें उपरांत मोगाच्या बाबड्यानू सगळें ताणें सोडलें. आपल्या वायट जिवितांतलें जिवीत ताचें बदल्लें आनी जिवीत निटायर येयलें. ह्या पासत मोगाच्या बाबड्यानू वो भाग्योत जालो जाल्यार खिरीतपणी ह्या पुस्तकांक लागून ताणें आपल्या जिविताचेर खोल नियाळ केलो आनी उपरांत याज्ञीक जावंक तो गेलो आनी जेजूट संस्था हातूंत तो भितर सरलो आनी उपरांत तो याज्ञीक जालो. पूण उपरांत 65 वर्सांच्या पिरायेर तो सोंपलो. 15 वर्सां तो सुपिरियर जनरल कसो वावर कोत्तालो. पूण बरे भाशेन सगल्यो वस्तू संस्थेंतल्यो निटायर घातलेल्यो. आनी ह्या पासत हो भाग्योत खिरीतपणी मोगाच्या बाबड्यानू एक देख भाग्योत फ्रांस शेवेर आमकां तर गोंया आसा जाल्यार ताणें म्हटलें सगळो संवसार जोडीत आनी मनशाचो आत्मो इबाडीत कसलो आदाव. ही उतरां भाग्योत फ्रांस शेवेराच्या जिवितान ताणें घेतली आनी ताचेंय जिवीत बदल्लें. आनी तोय खिरीतपणी अशेंच पुस्तक वाचून हो भाग्योत आमच्या गोंयान आमकां मेळलो. भयणी भावनो, आयज आमी पयल्या वाचपान आयकलां आनी पयल्या वाचपान खिरीतपणी कितें आमी आयकलां आसा ते जेरेमिया प्रवादी जेन्ना आमी ताची वाचपाक कोत्ता तेन्ना आवयच्या कुसब्यान आसतना तुका हांवें विचून काडला. ताका देव खिरीतपणी विचून काडटा. आनी खरें म्हटल्यार प्रवादी म्हटल्यार तुमी जाणा तांचें जायतें चड जिवीत घडीक पिडापीड मेवता, घडीक मरण मेवता. पूण सगळें सोसूंक जाय देखून जेरेमियास म्हणटा हांव एक भुरगो, म्हजे लागीं हें जावचें ना. पूण देव म्हणटा जें कितें तूं उलयतलो तें हांव उलयतलो, तूं भियेनाका. एक तरणाटो कसो, एक फुडारी कसो नीत हाडपाक परचे मुखार तो फुडें सरता. आनी आमी आयकलां ते भाशेन जेन्ना देवान ताका सांगलें तुमकां हांवें दिल्ल्या ती समर्थ प्रमाणें तुमी चलना जायशी जाल्यार आनी तुमचेशी पत्तून धाडटा त्या म्हज्या सेवकाक प्रवेदाचे उतराक तुमी कान दिना जाल्यार हांवें केलां तशें शिलोक
ह्या मंदिरां कोत्तलो आनी पृथ्वीच्या सगळ्या राष्ट्रांक हे शार शिराप जातलें. पूण तो भियोंक ना. जरी परिचयन याज्ञिकांनी ताका वेडो घातलो तो भियोंक ना. पूण आपली नीतदार कसो ताणें दाखयले. ह्याच नीत आमी आयच्या दिसा नियाड कोत्ता. आनी शिव वर्तमान म्हजे फावडे न्हू आयज आमकां खिरीतपणी आमी पळयता जेजू व्हडल्यांतलो व्हडलो प्रवादी. ताच्या जिवितांत सगळे शेगूण येता. तो नीतिदार, बोगसणे दिवपी, मोग दिवपी आनी सेवा चाकरी करपी. पूण म्हाका बाबडे न्हू जेजून हे सगळे शेगूण जेजूच्या जिवितांत आमकां दिसून येता. कुडीक जेजूक म्हाका बाबडे जायती विस्मितां कोत्तालो आनी लोक म्हणटा तो आपल्या गांव घरा येता वो थोड्याचो पूत न्हय, मारिया ताची आवय न्हय, अशे प्रस्न येतात त्या लोकांक. चालतो मनीस न्हू तो ताका लागून. पूण जेजूक म्हाका बाबडे न्हू जरी तो नीत करूंक जाताली पूण जेजून कितें म्हटलें जायत आनी ह्या गांवांत हांव म्हज्या विस्मितां मिलाग्री कोत्चो ना. आनी तो आपलो गांव घरा सोडून तो दुसऱ्या गांवांत वेता. आनी आमी जाणा कितली विस्मितां आनी मिलाग्री म्हाजे बाबडे न्हू जेजून केल्यो मेजप जायना. आनी ह्या पासत म्हण येता जेजू मिलाग्रीचो सागर म्हण येता. कित्याक एक उतर उलयल्यार दर्याव शांत जातालो. म्हणटच म्हाजे बाबडे न्हू जेजू तोच तो ह्या दिसांनी आमी नियाड कोत्ता सालवादोर साहेब तोच जावन आसा पाठशाय. हे आमकां शिवडतण मेवता की तो आमची खिरीतपणी आमची नीत करिना पूण म्हाजे बाबडे न्हू पूण आमकां वेळ तो दिता. देखून आमचें जिवीत आमी निटायेर हाडूंक जाय. आयज आमी गवळी चेडे म्हाजे निती वयर कितेंय तरी वाचलां तें आमी आमच्या कानार सादवलां तें आमी वाचल्यार आमकां एकदम बऱ्याक पडटलें. आनी खरेंचपणी समाजीक नीत राखूंक आनी सांबाळूंक आमच्या समाजान एकचार मोग आनी शांती वस्तली जाल्यार समाजीक नीत आसूंक एकदमूच गरजेचें. तेच परी भायर रावपाचें आनी अस्मतायेचें माच आड निशेध मारची गरज. आयच्या काळार जायती भायरावणी आनी अस्मताय दिश्टी पडटा. कांय मनशां समाजान भायर दवरतात. तर म्हाजे बाबडे न्हू आमी निती पासत वावरूंक जाय. कोणूय तर आमचे गोरी भाव भयण आसा तांकां समाजान भायर येता तेन्ना म्हाजे बाबडे न्हू आमी नीत हाडूंक वावरूंक जाय. तो मनीस म्हजे सारको देवान म्हाका रोसला ताकाय रोसला ह्या पासत म्हाजे बाबडे न्हू आमची एकामेकाची अस्मिताय आमी राखूंक जाय. आनी ह्या पासत तर आमच्या गोडी बापान सांगलां जाल्यार आमी सुर्गीच्या राजाचे गोवाय आमी जाता. आमी तर असली नीत हाडीत जाल्यार तर खरेंचपणी आयज आमी नितीचेर नियाड कोत्तना खरेंचपणी म्हाजे बाबडे न्हू समाजान नीत हाडूंक वावरुया. आनी तेन्नाच आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतले. तर आयज हे नव्यान कोत्तना नीत म्हाजे बाबडे न्हू आमकां गरजेची. आनी ही नीत सदांच आमी करूंक दुसऱ्यांक आमी एकाच मानान लेखूंक सगळ्यांचो ह्या संवसारान भाव भयण सगळ्यांचो आमी मोग करूंक ह्या मिसा भेटेन मागुया. दाना तोयरेचे वेल्यार आमी गीत घेवया. C14 पेज नंबर 34. C14. तेणी आमची पेटोवंक खाता आमची काळजां तातूंत घालता आमची मोनां तूं कोळपिता स्विकार कर म्हूण प्रार्थना मागता कोमा उंडो आल्तार हाडटा ताकाचो रोस समोर पिता आमचे सत्तू चलपेट वयता मानून घे म्हूण विनोद करता आमचो उंडो बदलतलो जेजूची कूड तो जातलो आमकां परतून तो मेळटलो जेजू आमचे
मोच्या बाबळेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवपाक मानता असलें जाण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्रवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका ओपतांव. ती तूं धोयन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी शासन सुखाक पावय. तेच क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराक काय इबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वैवशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी शासनाचे देवा सर काल्यान सरताय जो क्रिस्त आमच्या समे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो निस्सो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जिवे बाळतान ताचें पुनरुज्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवशान ताचे मोहिमेक येण्याक अतिरेकता देखून आतां देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मारोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवास तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. इतकोन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचेर रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पावाडताचो गट परगटुया. Jezu জীবন जाला, Jezu nowian jedolo. Jezu melo, Jezu জীবন जाला, Jezu nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सळवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत येवतल्या मांव समेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रथमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या घोवण येवपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराभर ते कापरीत मोगान भडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासूर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दिसता खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळी तुका मावड पळोवन फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर. म्हाका तकवार मारी देवाची माई सांगाती ते चोपोती बागिंसे भाग्यो दमतान सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ते सांगातात तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगातात त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सुडगुंडराच्या आदल्या मनान धरून मागणें शिकयल्लें तें आमी विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं.
तुझे नाय समकायू तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो गिराय समकांती आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळणी पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निबार दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोडवंडारा जेजू कृष्ण बरोवशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार ककुतीन सोर पातकांनी सुटाय सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता नरादवत चलयता सासनाची ससनांक आमेन सोमया शांती सदाकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाची शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाची शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वता सिंह येता ती चोट्टे आनी कासाडी ना सांग पूण तिचे काकुतीर म्हज्या हतब्यांक तूं सगळे कुडीक भलायकी नको दी विधवा शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडी जेवणा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक कुमन्यावचे मागणे मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हजो आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या बो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया स्वर्गीचे बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मनाच्या उगडासाक उतरा वाडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणी जिवीत आमकां मेळशी करून मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बड उपकार Roznar sorga संसाराचो सोडवंडान मुर्शा कुळाचो नारवंतो सोर्गीच्या सुखाचो Salvador Saigo tu patronauco Kamaramcia tuji no dormar Magdalena
साल्वादोर साहेब आमचे पासून माग ख्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रातुया स्वर्गीच्या बापा रुपांतलेल्या आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो बाबाटीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणालेल्या भुरग्यांचे सोपून रुपांतर आदींच फुडें परगट केलें. संवसारान तुज्या पुताचो उतराक सदांच पाडो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं देवाचो आदार आसूं आमचे ताय. तुम्ही म्हजे गोवाय संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संवसार हो सोंपो पर्यंत तुम्ही म्हजे गोवाय संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत समार्याची ओस्तरी संवसारी सुखां सोदताली. जेजून तिची तांगण करून आत्म्याची तान बागयली. जेजू दर्शन बघून देवा पुताक वळखूंक पावली. जिवीत तिने बदलले जेजूची गोवाय जाली. तुम्ही म्हजे गोवाय संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संवसार हो सोंपो पर्यंत तुम्ही म्हजे गोवाय संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संवसार हो सोंपो पर्यंत